गुड मॉर्निंग स्टुडंट्स. आज कितें आहा रे? आज कसलो कार्यक्रम आसा, कसलो दीस आसा म्हणून तुमी हांगासर आयल्या? कितें आसा? क्लायमेट क्लॉक. आज दीस कितें म्हणून तुमकां कित्याक आपयल्या? कितें कितें कोणी तरी एकट्यान सांगलो, सारको सांग. वर्ल्ड क्लायमेट एमर्जन्सी डे. कितें? परत एकदा रिपीट करा. कित्याक इम्पॉर्टंट तो? इम्पॉर्टंट कित्याक? हां? फॉर अवर बेटर फ्युचर. कित्या खातीर? आमचे कोणाचें फ्युचर? आमचें. फॉर अवर बेटर फ्युचर. बरोबर काय ना? ओके. येस. ओके. हाच्या खासा कार्यक्रमाक म्हणजे वर्ल्ड क्लायमेट एमर्जन्सी डे आमच्या मदीं आसात प्रोफेसर चेतन सोळंकी, त्याचबरोबर मेंबर सेक्रेटरी ऑफ गॅडा श्री संजीव जोगळेकर आणि बाकीचे सगळे जाण. प्रोफेसर सोळंकी हांणी सांगलें की 11 वर्सां आपूण घरा वयचो ना म्हणून. 2020तल्यान तेणी आपलो जर्नी सुरवात केला. आनी कित्या खातीर? कित्या खातीर वयचो ना रे घरा तो? त्या घरा वचपाचें ना म्हणून? लोकांक क्लायमेटाच्या बद्दल इम्पॉर्टन्स जे आसा पळय न्ही, हें समजून सांगपा खातीर, ताजो अवेरनेस करपा खातीर. आनी हो अवेरनेस करपा खातीर तो कंटिन्युअसली काम करता. म्हणून फुडले 11 वर्सां, म्हणजे आतां ताका 2020तल्यान 3 वर्सां सोंपली. 20 ते 21, 21 ते 22 आनी 22 ते 23. 3 वर्सां जालीं तो हेजेर काम करता. ओके. इट इज विथ अ ग्रेट प्लेजर आय वेलकम प्रोफेसर चेतन सोळंकी जी, Member Secretary Gada Sri Sanjeev Joglekar, and all of you, the Goa largest climate clock assembly and display event on this occasion of the World Climate Day. This event is a great initiative to make people aware of the climate clock and to motivate them to take action for fight climate change. We are living in a world driven by the scientific discoveries and technology innovations. Science and technology have enhanced every aspect of human life. However, they are also affecting us in negative ways. Degradation of nature and change of weather patterns are impacting everyone. Climate change is real and its consequences are affecting each and every aspect of human life. It is with the single greatest threat to human progress today. According to the Indian Meteorological Department, this year we witnessed the warmest February in the nearly a century. Extreme heat, changing rainfall pattern, and water shortage are some of the major impacts we see regularly, and their consequences affect us all. The Energy Swaraj Foundation, jointly with the Government of Goa, CSIR, Atal Innovation Mission, Niti Aayog, and AICTE, is organizing this climate clock assembly and display. The climate clock creates the sense of urgency and acts as a call to action, reminding us that time is running out and immediate steps are required to address the climate crisis before the planet touches 1.5 degrees centigrade of global warming. There is a global demand for the commitment to real solution to meet this climate deadline. In Goa, we will be striving to increase energy literacy, reduce the electricity consumption, install the Ek Kamra Solar Ka system, establish the Climate Tinkering Center, and support the Energy Swaraj Yatra to build the awareness of climate change within the state. We are in a climate emergency and we have only 5 years to push the bold solution needed to prevent the worst impact of climate change from becoming the irreversible.
under the leadership of Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ji, not only in India developing by leaps and bounds, but it is also becoming a leader in eco-friendly technologies, particularly solar, wind and hydrogen energy. Prime Minister Sri Modi ji has taken a step further in launching the Lifestyle for Environment or Mission Life, asking an individual across the world to look inward and change their habits to safeguard our common global future. Today's Climate Emergency Day event will mark the Goa as well as India as a major global ally in climate awareness and action. Congratulations to all the schools and colleges all over the country and who are organizing this event. I would like to congratulate all the organizations involved in planning this event, including GADA, GNRE, CSIR, Niti Aayog, and AICTE. I am hopeful that with such awareness event and collaborative efforts, we will be able to stop climate clock from hitting the dangerous plus 1.5 centigrade mark. I am humbled to acknowledge the efforts of Professor Chetan Singh Solanki, the Solar Man of India. Professor Solanki is an 11-year yatra and with the pledge to not go home until he awakens everyone to this critical cause. He has envisaged these initiatives and brought everyone on board. India's G20 mantra of One Earth, One Family, One Future is the best modern day philosophy and we are committed to it. It's time we all work together for better future of our planet. Before I close, I would like to stress that no matter how hard the challenge, we must move forward together. It is only by acting the one team, one family that we have any chance of success and succeed. We must for future generation. आयच्या ह्या खासा कार्यक्रमांत आनी आयचो दीस गोंया खातीर दोन गोष्टीक म्हत्वाचो आसा. एक वर्ल्ड क्लायमेट एमर्जन्सी डे म्हणून आनी नेक्स्ट आज गोंय सरकारान आपली क्लीन एनर्जी रोड मॅप हो डिक्लेअर केलो, which is a state level blueprint for the decarbonization of all sector of economy by 2050. हांव आत्ताच हांगा येवच्या पयलीं G20च्या मिटिंगेन आशिल्लो. G20 म्हणजे जगा वयल्या 20 देशाचे मंत्री आमच्या गोंयांत आयल्या आनी जवळपास आमी जेका म्हणटा 75% ऑफ द 80% ऑफ द ट्रेड आनी 85% ऑफ द पॉप्युलेशन जगाचे जे रिप्रेझेंट करता तांचे रिप्रेझेंटेटिव्स आज गोंयांत आसा आनी म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता. आयच्याच दिसा आमी क्लीन एनर्जी रोड मॅप पुराय देशांत आमी पयलें राज्य आसतलें जेंच्यांनी आपलो क्लीन एनर्जी रोड मॅप हो तांच्या समोर आमी डिक्लेअर केलो. तुमी खूब भाग्यवान आसा. हांव कित्याक सांगता, तुमी खूब भाग्यवान आसात. फुडली म्हणजे जवळपास 100 वर्सां तुमी तेजो आस्वाद घेतले. कदाचित म्हणजे हांव फुडली 100 वर्सां आसचो ना, कदाचित आसून आनी एक 40 वर्सां 50 वर्सां आसत, बट तुमी सगळे जाण फुडल्या 100 वर्सांचे रिप्रेझेंटेटिव्स आसात, म्हणजे जेका आमी म्हणटा वी वील गेट द फ्रुट्स ऑफ दीस क्लीन एनर्जी रोड मॅप. बट तुमी सगळे जाण ह्या क्लीन एनर्जी रोड मॅप जो आसा ताजो खूब बरो जेका आमी म्हणटा आस्वाद घेवपाक शकतले. क्लीन एनर्जी रोड मॅप म्हणजे आमी नक्की कितें करता? आमी सोलार एनर्जी जनरेट करता. रिन्युएबल एनर्जी जेका आमी म्हणटा ती सोलार एनर्जी जनरेट करता. सोलार एनर्जी मुद्दामून थोड्या भुरग्यांनी जर आमचो श्यामा प्रसाद मुखर्जीतलें तुमी एग्जिबिशन जर पळोवंक ना आसत जाल्यार हो कार्यक्रम सोंपल्या उपरांत म्हाजी सगळ्या टिचरांक रिक्वेस्ट आसा, शो देम डॅट एग्जिबिशन. थंयसर ज्यो सगळ्यो गाडयो लायिल्ल्यो आसा, ईच एंड एवरी व्हिकल वीच इज एन आरी
म्हणजे रिन्युएबल एनर्जीचेर आसा. खंयची गाडी CNGचेर आसा, थोड्यो गाडयो हायड्रोजनचेर आसा, थोड्यो गाडयो चार्जिंग गाडयो आसा. ऑल हाय एंड व्हिकल्स. आणि श्यामाप्रसाद मुखर्जीच्या भायर एक त्या वॉलाचेर एक पॅनल चिकटयल्ली आसा, वीच इज इन व्हेरी थीन पॅनल्स वीच क्रिएट्स द सोलार एनर्जी. म्हणजे पावसांतल्या सामकी कमी लायट आसतना सुद्दां सोलार एनर्जी जी आसा ही जनरेट करता. म्हाका दिसता तें एग्जिबिशन तुमी पळोवचें आनी निश्चित रित्या ताका लागून आमी जेका म्हणटा की हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टराचो म्हणजे डिकार्बनायझेशन नेट झिरो इन ऑल सॅक्टर्स. आतांच प्रोफेसर सोलंकी यांच्यांनी सांगलें की म्हणून आमी कार्बन डायऑक्सायड भायर सोडटा. आमी सगळ्या बाबतींत कार्बन डायऑक्सायड जनरेट करता. आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत तांच्यांनी सांगलें हू इज रिस्पॉन्सिबल. आय स्टार्ट फ्रॉम मी. म्हज्या पासून सुरवात करात. आपुणूच रिस्पॉन्सिबल आसा. तुमी जर शिकले जाल्यार आमी जेका म्हणटा की फुडलें जनरेशन शिकता आमचें. त्या खातीर म्हणजे आज कदाचित तुमी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट सालिगांव पळोवंक ना आसतलो. द क्रोर्स ऑफ रुपीज वी आर स्पेंडींग टू ट्रीट वेस्ट. आमी कचरो असोच काडून उडयता. तो ट्रीट करपाक आमी आज कोट्यांनी रुपया खर्च करता आनी दॅट वेस्ट इज कन्वर्टेड इन टू एनर्जी. थंयसर आमी पावर जनरेट करता. थंयसर आमी CNG जनरेट करता. आमी जो फक्त घरांतले जे खरकटे उडयता जाका आमी वेट वेस्ट म्हणटा ताज्या पासून बायोगॅस जनरेट करपाक लागलेले आसा. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी म्हणजे तुमी आज क्लायमेट क्लॉक करपाक शिकतले, ते इन्स्टॉल करतले आनी त्या क्लायमेट क्लॉका कडेन पळयल्या उपरांत तुमकां सगळ्या जाणांक परत परत म्हणजे आमी कशा पद्दतीन ताजी काळजी घेवपाक जाय. म्हणजे आपूण कितें करूंक जायना आनी कितें करपाक जाय. म्हणजे टू सेव एनर्जी ऑल्सो टू जनरेट एनर्जी. आमी घरांत कितें करता. प्रोफेसर सोलंकी बसीन रावता. आमी एके वाटेन AC चालू आहा, दुसरे वाटेन फॅन चालू आहा, TV चालू आहा. आमी घरांतल्यान गेले ती एनर्जी थंयसर वेस्ट जायत रावता काय ना. बील कोण फारीक करता म्हणटा. करतले घरांतलें बील फारीक. पण आमी जर तितकीच एनर्जी सेव जरी केली आसत ओके जाल्यारूय ती नॉट ओन्ली फॉर यू बट इट इज फॉर स्टेट. हांव तुमकां कॅल्कुलेशन सांगना. तो जर बाकीचे सगळे म्हणजे तुमचे आई बाबा आसलेले हांव पयशांचें कॅल्कुलेशन सांगतलो आसलो. तुमकां लायट कितल्यांक पडटा आनी आमी लायट कितल्यांक दिता ती तें हांव सांगूंक वचना. बट टू सेव करप हें आमचें सगळ्यांचें काम आसा. हें सगळें करता आसतना हांव प्रोफेसर साळुंके हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. नेटान ताचेर ताळयो वाजून ताचें स्वागत करात, अभिनंदन करात. इतक्याचेरूच जावचें ना. फक्त ताळयो मारून जावचें ना. प्रोफेसर सोलंकी कडल्यान एक तरी गूण आमी घेवपाक जाय. एक तरी गूण आमी शिकपाक जाय. जर तो 11 वर्सां घरा वचनासतना रावता, 11 वर्सां आपल्या फॅमिलींतल्या मेंबरांक मेळचो फक्त बसीन न्हिदता आनी काम कोणाचें रे. कोणाचें काम करता तो. इज अ प्रोफेसर इन IIT इन मुंबय. ही हॅज टेकन अनपेड लीव. ताका पगार मेळना हें करपाक. अनपेड लीव घेतल्या तेणी. 11 वर्सां ताका पगार ना. आनी काम कोणा खातीर करता. कोणा खातीर. नेटान सांगा मरे तर. आमच्या खातीर करता. आमच्या खातीर जर काम करता आसत जाल्यार ताज्या कडल्यान आमीय कितें तरी शिकोवंक जाय. आमीच आमच्या खातीर करपाक सुरवात करात मरे पयलीं. आमी दुसऱ्या खातीर करतले तें मागीरची गजाल आसा. आमी आमच्या खातीर कितें कितें करूं शकता काय ना. मागीर करतले काय ना. कितें करतले. हा एनर्जी वेस्ट करचे ना. इट इज गुड बट आयच्यान एक संकल्प करात. आयच्यान एक शिकत. नॉट ओन्ली द एनर्जी बट तांणी जो संकल्प केला 11 वर्सांचो. म्हाका दिसता आमी संकल्प करूं येता. वेगवेगळे संकल्प करूं येता. वेगवेगळ्यो गजाली आमच्यान शिकूं येता. ओके म्हणजे हें जर आमी शिकत आमी जेका म्हणटा की बाबा आमी चुकून सुद्दां कसल्याच एडिक्शना कडेन वयचे ना. आमी 100% आय विल कॉन्सन्ट्रेट ऑन माय स्टडी. आय विल 100% टार्गेट
अचीव करतलो की बाबा आपूण आपलो करियर करपाचो. आय विल फोकस ऑन माय करियर. आय विल डिसायड, म्हणजे कोणाच्या तरी म्हणूं येता की आय विल बी द सायंटिस्ट. आय विल वर्क फॉर एनवायरमेंट. आय विल वर्क फॉर वेस्ट. आय विल वर्क फॉर रिसर्च. हे जर आमी डिसायड केलें, म्हाका दिसता गोंयांतल्या मॅक्झिमम स्कुलांनी आमी कोडिंग एंड रोबोटीक इंट्रोड्यूस केला फ्रॉम द 6th स्टँडर्ड एनवर्ड्स. केला काय ना? कोडिंग रोबोटीक पळयता काय ना तुमी? शिकता काय ना? मागीर तुमकांच आतां रिसर्च करपा खातीर, म्हणजे दीस इज अ रायट एज. म्हाका दिसता ह्या एजीचेरूच तुमकां इंट्रस्ट क्रिएट जावपाक जाय. इदर टू डू द रिसर्च इन एनवायरमेंटल सायन्स, टू डू द रिसर्च इन डिफरंट, म्हणजे आमी जेको क्लायमेट चेंज हो सब्जेक्ट जो आसा, म्हणजे क्लायमेट चेंज जर जावपाक लागला तितून कितें कितें जाता. ताणें सांगलें की खूब मोठ्या प्रमाणात फ्लड येवपाक शकता, खूब मोठ्या प्रमाणात हीट वेव्स येवंक शकता, खूब मोठ्या प्रमाणात कोल्ड येवंक शकता, आयस ब्रेक जाता, वेगवेगळे चेंजीस आसा, वेगवेगळ्यो गजाली आसा. आनी दीस इज एवरीथींग इज मॅन मेड. हय काय ना? एवरीथींग इज मॅन मेड. हें सगळें करता आसतना हांव शेवटी एकूच सांगतलो की एनर्जी लिटरसी प्रोग्राम आमच्या गोवा ऑनलायन वेबसायटचेर देर इज वन एनर्जी लिटरसी प्रोग्राम्स आसा. ताजे 12 मॉड्युल्स आसा. गोवा ऑनलायन वेबसायटीचेर जर वचत गोंयांतले कोणूय जाल्यार तांच्यांनी 12 मॉड्युल्स आसा. 3 वरां बसून जर शिकत जाल्यार तुमकां एनर्जी लिटरसी प्रोग्राम सर्टिफायड बाय गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ताजेर लोगो आशिल्लो ती सर्टिफिकेट मेळूं शकता. तुमच्यान सांगूं येता द प्रोफेसर सोळंकी रायट ऑन हीज टी शर्ट, आय एम एनर्जी लिटरेट पर्सन. ही इज रायटींग ऑन हीज टी शर्ट सो दॅट ताका नॉलेज आसा, ताका ईच एंड एवरी खबर आसा. आनी इज अ लिटरेट. आय एम नॉट म्हणटा तशें टील नाव. पण आमी शिकले सुद्दां जरी आसत, आमी जो सगळें समजून घेतलें 12 मॉड्यूल आनी आमी जर तें केलें, आमी प्रावडली तें करपाक शकता. आनी जेणे करून म्हाका दिसता आयचो म्हणजे जाका आमी वर्ल्ड क्लायमेट एमर्जन्सी डे जो आमी आज पुराय प्रोफेसर सोळंकी वीच इज एन सोलार मॅन ऑफ इंडिया हो आमच्या मदीं आसा. आनी तो आज हो डे सेलेब्रेट करपा खातीर तांणी गोवा चूज केलो. आज G20ची मिटींग हांगासर जाता. ओके, हाज्या खातीर आयचो दीस हो गोंय सरकारच्या अनुसार गोंय स्टेटी खातीर खूब खूब म्हत्वाचो आसा. इन फ्युचर तुमी अशाच पद्दतीत वेगवेगळ्या पद्दतीत रिसर्च आनी डॉक्टर प्रोफेसर सोळंकी हांच्या सारके तुमी वेगळ्या पद्दतीचें काम हे पुराय देशभर घेवन फुडें वयचें इतकेंच तुमच्या लागीं मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें.